Anthony D'Souza from Assalna Ambeli. I the social media post with respect to some statement made by Captain Viriato, the candidate for South Goa. आता त्यांनी म्हणलं की काय म्हणजे constitution was forced upon our head. This is the plain statement which he has made. Now whether it is right, wrong, whether such a statement could be taken up with respect to the constitution itself of India by the people who are supposed to be in those special chairs, by maybe the Election Commission of India, the judges of the court, that I will leave it up to them to make the decision. But what जे किती दिसती पळोवंक तेजेर मातशें म्हाका मुगेले व्यूज दिवपा जाय. पयले सुवातेर हो संकल्प आमोणकर आनी हो दिगंबर कामत हे दोगांय तेजेर भरपूर टिका कोताय आनी दिगंबर ती डिस्क्वालिफिकेशनाक गेलो खंय कॅप्टन विर्यातोले. बरें, टिल देर इट इज फायन. यू हॅव अ रायट टू आस्क फॉर अ डिस्क्वालिफिकेशन. That is your view. But we have no right again to do twisting and painting it different colors when those colors are not available motivation. And so magistrate like I will abide by the constitution of India and tooth आमच्या constitution against उलयता that we don't believe in this constitution. हो आमच्या गोंयकारांचे टोकला म्हणून. So you don't believe in the constitution. संकल्प आमोणकर सांगता की कॅप्टन विर्यातो डज नॉट एक्सेप्ट द कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून हो स्टेटमेंट केला म्हणून तुझे पयले केस करपा जाय ते मी फॉर मेकिंग अ स्टेटमेंट फॉर द स्टेटमेंट दॅट कॅप्टन विर्यातो हॅज नेवर मेड. नंबर वन. नंबर टू, हाऊ कॅन यू से सच अ irresponsible statement when Captain Viriato himself has taken the vow on the constitution while filling the form which you yourself accepted. आणि दुसरे म्हणल्यार तुमकां हे स्टेटमेंटाचे उलोवपाक तुमकां न्ही रायट हा कॉन्स्टिट्यूशन म्हणले. तुम कॉन्स्टिट्यूशन भाजून हायला दोगांयनी. थंय ते गिळा लँड ग्रॅबिंग म्हणून तेश कोन हा कोणेचे तूं उलयता. तुम दोगोय उलोवप तुम देवा हायल मरे थिंगा सगळ्या आख्खो वर्ल्ड जाणा. आम्ही तेवटेन वतनासतना पक्षाबरोबर एकनिष्ठ राहून पक्षाचे उदरगत जाता अशें काम करतले. पक्षाक कसले त्रास जायनासतना बाधा येना. The whole world knows तुम देवा हायला and you talk about constitution. अरे देवान तुमक रोचिला त्या देवा तुम हायला. कॉन्स्टिट्यूशना वयर गेले तुम्ही. तू कॉन्स्टिट्यूशन उलयता सगळे उलयताय तुगेले IT सेल फास्ट. नॉट ओन्ली IT सेल तुगे गोदी मिडिया एक्टिवेट जाला सारखे फास्ट इतुले लायटनिंग स्पीडाचेर. तो बट द यार्डस्टिक शूड बी सेम. वॉट इज गुड फॉर टॉम इट शूड बी गुड फॉर जेरी ऑल्सो इन इंडिया नो विथ रिस्पेक्ट टू द लॉ. हे कॉन्स्टिट्यूशना तुम बरे फटाफट उलयताय बरे डिस्क्वालिफिकेशन मागताय. प्रज्ञा ठाकूर गोंय येयले त्या दोळा तुवें कितू डिमांड केलो रे तेजे क्रिमिनल केस कर म्हणून. डिफिटींग द एथिक्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वेन शी वॉज टेलिंग द पीपल ओपनली दॅट आमकां गोळार मारपाचें जिते मारपाचें खबरू कोता ही इन दॅट इफ यू ईट बीफ इफ यू ड्रेस दीस इफ यू से प्रेस असो जे जायते स्टेटमेंट कोताय तेदो तुम हुंय आसताय कॉन्स्टिट्यूशन सांबाळपाक. फकत देवळान असो जाणा इगोर्चेनी मस्जिदांनी आनी ती सायबीण एशको उबान घेवन बरोयत मरे दिगंबर सायबिणी बा. क्रिस्तांवांगे सायबिणी बरोयता सायबीण घेवन तेदो तुका ते प्रज्ञा ठाकूर एशको मायनॉरिटीजांक पिळापीट दिता तो तूं कोणा तेजे क्रिमिनल केस केले तुमी कोणेय. मागीर त्या भायर दुसरे व्हड स्टेटमेंट कोताय गोली मारो सालों को तेदो कॉन्स्टिट्यूशन होऊन गेला रे. मायनॉरिटीचा 2023 म्हळ्यार काबार कोतले म्हणटाय कातोन उडयतले गोरान कुजनान तलवार तोरे सुरी दोरे म्हणटाय तेदो ते कॉन्स्टिट्यूशन होऊन गेल्ले. द मॅटर विथ रिस्पेक्ट टू द स्टेटमेंट ऑफ विर्यातो we will leave it to the judges or the people who are responsible in that position to make the decision.
You put your demand, but don't make colorful by putting your own statements. Arey, constitution, but we believe in it. But Father Stan Swami, एक उदक पिवपाक सिप्पर दिवं ना त्याचो कॉन्स्टिट्युशना लागून तूं झगडो ना म्हणून. आता विथ रिस्पेक्ट टू द लोकसभा इलेक्शन हे डेम्पोगे फॅमिलीन तूं एक मनीस बसवता जावं पल्लवी डेम्पो इलेक्शनाक बसवता अँड दे नो द फॅमिली नोज वॉट इज फुटबॉल बिकॉज फुटबॉला नावार ते वोटूय मागो येताय जाल्यार यू शूड नो सम रुल्स अँड रेग्युलेशन ऑफ द फुटबॉल म्हणटा फुटबॉल गेम खेळटा तेन्ना एक फॉल जाले पेनल्टी जाली जाल्यार आख्खी टीम भायर माताय. You have to challenge and you have to face that team, no? Till the game gets over. म्हणजे एक पेनल्टी जाल मग त्या भायर उडय म्हणपाचो ती टीम भायर मारपाची आनी वॉकओवर दिवपाचें. सो वॉट वेन दीस इज बींग डन वेन द ओपोनंट नोज दॅट दे आर गोइंग टू लूज. सो तुमचे आता पेस येयला भिरांत येयल्या. कॅप्टन विर्यातो इज अ मॅन हू कॅन गिव अ फायट टू यू ऑल आनी त्या इजी वे इज टू थ्रो द कॅप्टन आउट. आणि हे करपाक तुका आनी फुटबॉल येयला आरजी म्हणटगे सुप्रिमो मनोज परब येयला तो आनी स्टेटमेंट काड तेजेरीच म्हणजे आता आपल्याली पोळी भाजी आहा. इफ ही कॅनॉट सॅटिस्फाय हिज बॉसीस बाय गिविंग अ बीग वोट बँक बाय डिवायडिंग वोट्स इन गोवा सो आता तो त्याक सपोर्ट दाखोवपा येयला म्हणजे थंय आमी आहे कॅप्टना भायर मारपाक कोंतान तूं जीक म्हणजे पल्लवी डेम्पो तूं जीक आम्ही आहे तुझ बराबर. हे कॅप्टन कॉर्नरा मारपाक वील बोथ गेट टुगेदर थ्रो हिम आउट ऑफ दिस इलेक्शन आणि मागीर यू कॅन हॅव अ केक वॉक सारखी वॉकओवर. बोथ पीपल कनेक्टेड विथ फुटबॉल. एको बॉल दिला गोल मारपाक ऑन बिहाफ ऑफ डेम्पोज. हे करप न्हू. तुवें ऑलरेडी आमकां गोंया हिंगा हूस गायला फोंडां गायले फोंडांत आरजी नावांनी फोंडां गायले ट्रोल करपा शिकले दुसरे IT सेल भाशेन 10 जाण ट्रोल कोताय बराबर फेक ID कोण देवूंक कोताय कितलेच ते मागीर घाटो भायर ते तुजे ते बेनॉली की हांव व्हिडिओ काडटा तो घाटो तो तेगे व्हिडिओ डिले जातलो आतां. सो हे कोना काय बरे भाशेन जिकाय. लेट दॅट बी फ्री फेअर अँड ट्रान्सपरंट इलेक्शन इन गोवा. आता कॅप्टन विर्यातोन तो स्टेटमेंट केला दॅट नीड टू बी सीन होलिस्टिकली नो. यू कॅनॉट डू चेरी पिकिंग. केक आहा ती केक हाक्कीचोय आणि मागीर ती चेरी काड तुम फकत ती चेरी काड्या केकान चोयल ना. द चेरी विल लुक ब्युटिफुल वेन यू लुक एट द होल केक नॉट एज अ चेरी नो. कॉन्स्टिट्युशन अवर वॉज ऑफ 1947. वी गॉट फ्रीड 1961. There are some pains. There is no doubt about that. एक फोरफादर गेल म्हणटरीच आतां त्या फोरफादरांना उलयताय आम बेल म्हणटरीच आमगे नात्र आमगे खबर उलयतली. दॅट इज वाय वायल वी आर लिव्हिंग लर्न टू ओपन युअर माउथ वर्क फॉर गोवा माणकुलें गोंय. आता देर आर डिस्क्रिपन्सीज. द फॅक्ट इज द फॅक्ट. आता हितून कितें जाता चोय 1961 if the Goans Tedona in one voice we would have fought about it. A status for Mudai ते आमगेले त्या टायमार त्या पुर्वजान जरी आम झगडले गोंय पासत स्पेशल लॉज and if that would have been done to be enacted or inserted into the constitution in those days गोंयकार झगडो जाले. Even when the government of the Congress was in full majority at the center, at that time also it could have been done if our Goans, forefathers could have raised their voices in those days. ते दोन निघून जाऊ ना. आज फकत स्पेशल स्टेटसाक कॅरेट दाखयता येयलोलेच ते जावं मागीर काँग्रेस जावं ना जाल्यार BJP जावं. दुःख आहा ते दोन अशें करून जावं ना. वी जस्ट एक्सेप्टेड द होल कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया holistically. If you would have kept in mind in those days the geography of Goa and जरी तर आम्ही certain amendments or addition केलो जायत keeping Goa as Mankulia Goa as a special Goa then maybe things would have been literally different today. Don't mix
saying the constitution was forced upon our head, and Captain Viriato saying that he has not accepted the constitution. These are two different things. एक उजार थोडे वक्त म्हाका लायक जायना होरी, but we take it, right? We take it for the bigger good of the whole body. Teshako that constitution was accepted in the bigger good of the whole of India. And तुगे सोपन पण आहा न्हू ते कॅप्टन विर्यातो disqualify करपाचे. With all your machinery on your side, this dream will never be satisfied. कित्याक तेंगे गोदी मिडिया देखून कितू फास्ट चलता. रिपब्लिक टीव्ही, एनडी टीव्ही म्हणटाय ते रोखडे एक्टिवेट जाले. हो रिपब्लिक टीव्ही म्हणटाय तो इतलो बायस्ड आसता, फकत बीजेपी म्हणल्या पुरो तो हुई वयता धांवांक. आनी एक वर्सा इलेक्शना टायमार साबियर रॉड्रिगीजागे इलेक्शन, असेंब्ली इलेक्शन. A small hamlet in Goa, in the corner in the valley constituency, in one place called Kumbiabhat, एसो जाग्यार देखून त्या रिपब्लीक येयल्ले ताका एडवर्टायज करपाक, ताका प्रोमोट करपाक, हे साबियर रॉड्रिगीजाक. आख्ख्या गोंया व्हड इश्यू जाता ते रिपब्लीक टीव्ही दिसती पडाय. आनी मनोज बाब तूं व्हिडियोंतल्यान पण एडवायस दिता लोकांक, तशें को हांवें तुका एक एडवायस दिल्लो. तुका म्हणटा तुगे पार्टीये सांगलोले ह्या लोकसभा इलेक्शनाक इंडिया एलायन्सा बरोबर यो म्हणून, आनी येना जाल्यार एटलिस्ट तूं कॉन्टेस्ट करनाका. यू कूड टेक वन बॅक फूट म्हूण एलर्ट गोवानाचें सांगलो हांवें, सो दॅट यू कूड टेक वन स्टेप बॅक टू गेट अ बिगर जम्प फॉर 2027 म्हूण, and you would have been a winner today. People have known and seen you through that you love Goa, and गोंयचे पासत तूं सॅक्रिफायस केलें म्हूण लोक कोडे मानून घेता आसलोलो. बट तूं ही जितपड केल्या ती कोणा लागून केली आनी कित्या लागून केली ती तूं जाणा. बट वन थिंग आय क्लियरली सी, एनीबडी इन थर्ड प्लेस इज नथिंग बट अ वोट स्प्लिटर. तूंच म्हूण हांव, इफ काँग्रेस कम एट द थर्ड प्लेस, आय विल से द काँग्रेस वॉज द वोट स्प्लिटर. But what we see today, it clearly demarcates that you have purposely fielded this both the side candidates. I will still accept your candidature in North. But in South, this is unimaginable. And people of Goa will not forgive you in the times to come. And due to any reason, if this South Goa seat goes to BJP, and if your vote share is less than the votes that got by Congress, then you will be fully responsible for this chaos in Goa. Dev Varaguru, thank you very much.